सगळ्यात दोन उतरां उलोवचे पयलीं मान बाबा तुमकां सगळ्यात आदींच पुण्याक बरें करून फर्स्ट टाइम इलेक्शनाचो आवाज एक वेगळेच तरेचो दिश्टी पडटा स्पेशली लोकसभेची इलेक्शनां जायत जाली पूण हे 2024 लोकसभेचे इलेक्शनां तो दुसरो वेगळो स्वाद दिला हे सगळें पळोवपाक आमकां मेळटा जेन्ना ती नाक्यार रोजाने जेन्ना ती मिडियार वता जावं ते खबरीक वता हिंगा तो भाव आमकां पळोवपाक मेळटा आनी हो नेट मेळटा कित्याक पयलीं काँग्रेस आनी बीजेपी ते दोनूय पार्टी कॉन्टेस्ट करताले पूण लोकसभा इलेक्शनाक आमकां कोणाकूच पडोवंक नासलें कोणूच येवंक जालें ना कोटिपणांनी चलपाची आनी होच वार आसलो नेट नासलो पूण आयज वेगळेच तरेचो एक गोंयचो आवाज एक गोंयचो वार एक सुटला कित्याक सुटला ही नवीच पार्टी आरसीबी वो आरसीबीचो वार आरसीबी भुरग्यांचो तरणाट्यांचो वार आनी ते पयशे घेता ते कारणाक लागून हो वार सुटलो आयज एक बदल दिसता लोकांच्या कानांतल्यान एक वेगळेच तरेचे भाशणां एक उलोवणी आयकूंक येता ती आरसीबीक लागून नवीच पार्टी हवी आसतली पूण बदल करपाक आयला ही पार्टी काँग्रेस आनी बीजेपी दोनूय आवडल्यो पूण हेंची मदीं आमदार दिसतालो दोनूय सेम पूण बदल दिसता तो म्हणल्यार आरसीबी कडल्यान आनी हे लोक सामान्य मनीस उरला आयज आमी दक्षिण गोंयांत मानलेले बीजेपीचो कॅन्डिडेट आहा काँग्रेसीचो आहा आनी पयलो उमेदवार घेवपी पयलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपी ही आरसीबी पार्टी कित्याक आमी सिरियस सांगले म्हणून गोंयचे पासून हे आमी पयले सिरियस इलेक्शन घेवपाक जाय म्हणून आमी घेवले पूण बीजेपी सारके कॅन्डिडेट जे पळय आमकां बीजेपी पार्टीन दिल्ले आहात गोंयकारांक दिल्ले आहात तेंचे कितें करप आमकां तेंची सोशल सर्वीस आहा तेंचेर आमी नजर मारपाक जाय हे घेवपाक आमकां कितें केलें गोंयकारांक कितले बरें करून दिल्या आयज तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता कोणाक लागून तुमी दाखवा आयज हे बेंगलोरचो परिणाम तेंचो परिणाम आयज सामान्य गोंयकारांक दरेक गोंयकाराक आमकां असर पडटा कित्याक गोवा काडून दिसल्यो एक फॅक्टरी करतलो आमकां तुमचे पोल्युशन आमकां पडटा हे लोकांक सामान्य लोकांक कोण इलेक्शना कडेन एनडीटी वचून तेजे डिसिजन काडूंक पडटा तुमकां बोलतले खबर आहे जनतेला वो गोवा काढताना कितलो इफेक्ट दितो पण तुमकां लोकांचे खबर आसना पण तुम्ही आता इलेक्शन बसून निघतले गोंयकारांक दिसतो गोंयाक कसो येतलो गोंयाक कसो ते येतलो तुम्ही गोंयकारांक गोंयचे तुमकां अवसर तुमचे गोवा काढतानाचे आमकां कितें काम करता गोंयचो तुमकां होय आसलो तुम्ही रावळटा तुम्ही जावन गोवा करून रावली पूण ना हे तुमच्या सरकारचा किती मागतो गोंयकार पोल्युशन हांव मेळ्या जाता पूण ते पडत आसतना पूण ते सरकाराचो तुमकां वोट जाय आनी कांय नाका मडकयच्या गांवांत गेल्यार काँग्रेस जी पळय आसा मडकयच्या गांवांत ही डेमोक्रेसी आसा ही काँग्रेसचा आमदार गोंयकार पूण घेतली कोणे डेमोक्रेसी आनी घेतली कोण कितली पयशा 50 पैसे 1 रुपया एडवायजन घेतल्या 50 पैसे ते 1 रुपया एकोणा जमीन घेतल्या कामगारांची गोंयकारांक एक कामगारी आमकां लोकांक आमचे कितले सामान्य गोंयकार जे आसा तांकां घर मेळना आयज कितले तरणाटे आयज सरकार कित्याक लग्न जावपाचे रिजन बरे शॉपिंग करपाक मेळना कित्याक कामगारी हाडले 50 पैसे ते 1 रुपया आज त्यांचे एक कामगारीचे जे पडला बँकेच्या कंपनी घेतल्या ते घेऊन सामान्य सरकार दिल्ले जायला आज कितले आमचे गोंयकार राव आज लग्न जावपाक घोडा करतो आज त्याचा असर जे कामगारी घेतला आमचे पडटा सामान्य सरकाराचे आज बाय देशात बसवाचं कारण त्याचे रेस्पेक्ट आज हे गोंयकारांक घातले गोंयकार काडले गोंयची अस्तित्वाच्या मांडले एसी बदुलाची आसोच नाही मागचे काम दिता जाल्यार गोंयकारांक आमकां जाय
कित्याक ते बारीक समाजाचे अडचणी समजून घेवपाचे मनीस न्हू कित्याक ही रियलिटी जाता प्राण तेंचे बरोबर ना तेका सामान्य मनशाचे इश्यू केन्नाच तेंच्यानी जाणून घेवपूच जाय ते इंजिनियर आणि हेच मनशाक निवडून जर आमी हाडले जाल्यार आमचो परिणाम कितें जातलो ते फकत ना इलेक्शन येयले की आपल्याचे बरे म्हणटात आपल्याचे सेलिब्रिटी नजर येयल्या ते सामान्य मनशाक एक बजेट पासून तेंका आमकां फायदो जावना फकत उद्दोग गोंयकार तेंका वोटींग तेंची खोटी आसतना आयलो तेंका वोट मेळ्ळो ही परिस्थिती आमची गोंयकारांची आमकां जावपाक नाका ते कारणान लागून आमी शांतता चड महत्वाची दुसरी वाट डिसेंबर नंतर जाताले काँग्रेसीचे जे पळय कॅन्डिडेट आसात इतली सर्विस म्हणून जाय ते उलयतात पूण हेंच्यांनी कितें केलां बारीक करून तेंच्यांनी नजर घालून आयज फाल्सेट त्रास जाला वोटींग कोणाचे जाय ते कितें वर्सावतात आयज आनी असो कोण सामान्य मनीस येयला सामान्य गोंयकार येयला आनी तो सांगता जेन्ना मनीस रावपाक येता कितें इश्यू घेवपाक तेन्ना सामान्य गोंयकार जो पळय इश्यू तेजो आवाज कोण आयकना ते टायमार तो मनोज्या म्हणून मानतालो आनी मनोज जर रावपाक येवं आहा जाल्यार मनोज्याक कंप्लेन करपाची मनोज्याक हें करपाचें तें करपाचें आर्टिफिशियल कंप्लेन करपाचें उस्कायन जावपी मनीस असो ह्यो कॅप्टन म्हणटात कॅप्टन इंडिया हो सामान्य मनीस उलयता सो एजमाना भितरले कितले गोंयचे बरे कोण आसा हे आमी गोंयकारान नीज गोंयकारान वळखून घेवपाक जाय आतां हे मनीस जाय ते उलयता मायनिंगाचे उलयताले फाटल्या दिसांनी मायनिंगा येताले मायनिंगाचे येताले सगळी गोष्ट एका हॉबल आसा दोनी पासून ते आपल्याचे चुकीक भितर दवरून आले कित्याक तेका पॉलिटिकल कॅरियर करपाक लागलो ते आमकां गोंयकारांक देवना ते हरेक मायनिंगाचे करप्शन जाय जाणून जावन वगैरे जाल्यार एसएल कोटी काम कळे मनशाक निवडून हाडपाक आमी जायना सगळी गोष्ट खबर आसना हेच मनीस विजयाचे जाय जाणून घेतले मनीचे असलो म्हणजे असलो म्हणून पूण आज हेच मनीस कॅप्टन माझे नाव देणे मनीस आपल्या निवडून हाडपाक जाय आपण निवडून येवपाक जाय ते कोणाचो प्रेम मारपी आज विजयाचो मनीस गोंय म्हणून हांव 16 बी काडून हे मनशा आज ते वेगळे दवरून इलेक्शनाचे कॉन्टेस्ट इलेक्शनाचे कॅम्पेन करतात जाल्यार गोंयकार आमी ह्या मनशाचेर विश्वास करून जाता आमी जागृत जावपाक जाय ह्या विजयान तेका फाटा सगळी काबार करून उडयली होच मनीस होच विजय आयलो एक टायमार काँग्रेसीचे जितले हाडून येतालो काँग्रेसी काबार करता होच विजय आनी होच आज कॅप्टन जो सावधाचो कॅन्डिडेट आहा तो आज पयली आदी पयलो दुसरी हितून आसलो काँग्रेसीचे रोवडी हाडून येवपाचो आज काँग्रेसीक येवन विजय हे मारून आज हो कॅम्पेनिंग करता जाल्यार एजमोनी आनी विजया सारख्या मनशा मदीं कितें अंतर आहा हे सामान्य मनशाक आमी गोंयकारांनी जाण जावप चड महत्वाचें वोटींग सांगून ही इलेक्शन चलत रावली आनी एका वोटींग कोणाक टक्कर दिवपी आयज कोणूच नासलो पूण आयज ही आरजीपी पार्टी आहा ही आरजीपी पार्टी आहा म्हणून आयज हो नेट हो वागप आयज पयले पावली लोकसभेच्या इलेक्शनाक दिसता ना जाल्यार शेड्यूल आसताली इलेक्शनाक कोणाक ही लोकसभा इलेक्शन येयली आनी लोकसभा इलेक्शनाक येयली कोणाकच फरक पडनासलो वो कॅप्टन बरेच आपण सरकारलो आपण सोल्जर म्हणटा ते कोणे सामान्य मनशाक दुसऱ्याचे पासून येवन वोटींग उलयता हे बारी ते टार्गेट केल्लो पूण हरेक आपण सब उलयता जाल्यार तो वचून तिका प्रॉमिस आपल्याचे फुलफिल करपाचो तो मनीस रावता कडेन आसता तेका दुसऱ्या कडेन पूण हे तेणें वोटींग म्हणून लोकांक आयज शुद्ध कळोन येयला आयज ग्राउंड ऑर्गनायझर आसले मनशाक जो पयला बारीक समजलेलो एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक आज बॅक पासून वोटींग करपी हो कॅप्टन एरिया इतले लोक तेकडे वोटींग वोटर आसा जाल्यार गोंयचे बरे पण करूंक शकता गोंयकारांक हे विचार करप हे चड करपाचें आज वोटींग कोणा चड चल्लो आहा आज आमी बॅकवर्ड पळय एग्रीकल्चर आभार केल्लो कालच्या दिसा पासून वो सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट केल्लो कॅनल आमच्या पयशांचो टॅक्साचो पयशांचो कॅनल इरिगेशन
डेव्हलप करपाक लोकांचे कॅप्चर केले जमण्यो घेतल्यो आनी हो कॅनल बांदलो पूण हे कॅनलाक एक उदकाचो थेंब ना जाल्यार कॅनल कोणाक दोनूय बाजूनी हांव गेले जाल्यार पळयत जाल्यार शेतान जमीन करपण कामार कांयच ना लोक शेत पयलीं म्हणून रोयतालो पूण आयज लोकांक शेत रोवपाक मेळना आमच्या पयशांचो कॅनल बांदलो इरिगेशनाक पूण आयज त्या पयशांचो उदवास गोंयकाराक तुजो पयसो ह्याच कोण उदकाक पिड्यार जाता आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो पूण हे सगळे रिवायज करतलो ही शेतां हे दोंगर सांबाळटलो जाल्यार तुमची ही काँग्रेस आनी बीजेपी सांबाळपाना ही काँग्रेस आनी बीजेपी मेळोन गोंय कावा केल्या करीत आहात आनी आयज एक ऑपॉर्च्युनिटी एक सोयेक आमकां मेळ्ळा हो आरजीपी हो फॉर्म करून युथान फॉर्म करून एक सोयेक तुमकां गोंयकाराक दिल्लो गोंय राखया म्हणून गोंय काबार जाता गोंय भुरग्याचो फुडार काबार जाता सगळो गोंयकार उलयता पूण आयज कित्याक आयज हे वो एक संधी आहा इलेक्शन आहा वो आता हो सिस्टमाक घालतलो खरें गोंय राखपाक जाय जाल्यार आमी सिस्टमाक पडप हें चड म्हत्वाचें उलयन उलयन कांय जावना आमी तुमकां जागृताय जी पळय दिवपाक जावली गांवां गांवांनी भोंवून डोर टू डोर करून आमी तुमकां सगळ्यांक जागृत केल्ले आहा पूण आतां गोंयकारां हे तुजेर फॉरेस्ट ही शेतां वाटा हे दोंगर ही सगळे आमचे जितले पळय आमचे जॉब हे आमकां गोंयकाराक रायट वो आमचे हक कमदादीचो जे पळय डेल्को भाशेन घेतलाय हे 50 पयशांक 1 रुपया हे टॅक्स दिनासतना हे आमकां सामान्य गोंयकाराक मेळोंक जाय जाल्यार गोंयकाराक तुवें जागृत जावपाक जाय आमी गोड उगडपाचें काम तुमकां जितले पळय आहा तुमकां समजोवपाचें काम येवन तुमच्या दारादारान येवन आमी तुमकां सांगयलां जागृताय दिल्या पूण आतां तुमचो हो शिक्को जो पळय आहा जो 7 तारखेर मेळचे 7 तारखेर जो पळय आहा तो सिस्टमाक तुमकां गोंयकारपणाचो आनी गोंयकाराचो आवाज तर पार्लमेंटाक पावोवपाक जायो जो आयज मेरेन ना म्हूण काँग्रेसीक ना म्हूण बीजेपीक हेंच्या दोगांयनी पावना तो पावयतलो नीज गोंयकार आज फकत ना गठबंधना जाल्यार बीजेपी आनी काँग्रेस हे दोनूय एकूच आज बीजेपी आले फार काँग्रेस आहा बारीकशें एग्जांपल दीत म्हळ्यार न्हू कॉन्स्टिट्युएन्सीक बाबासाहेब हांव आसलो तो काँग्रेसीक आसलो मागीर काडलो बीजेपीक गेलो आतां दुसरो आहा तो जो पळय म्हणटा पण तो आमचो एलेक्स सिक्वेर इतली मतांची मेजॉरिटी दिता म्हणून तो एक सांगता पूण तेका खबर आहा ग्राउंड रियलिटी वचोन पळोवया काय सांगता हांव एलेक्स सिक्वेराक तूं कितली मत पडटा ती बीजेपी एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी खबर सांगता हे पळोवन हे स्टडी करून ते बाबासाहेब जो पळय बीजेपीक आवडलो तो आतां काँग्रेसी बरोबर भोंवता हेंकां सगळ्यांक स्पीड ऑफ वोट्स करपाक दवरले आहात आनी थोडे म्हणटात जाय जाल्यार आतां काँग्रेसीची म्हणटात जे पळय प्रचार करतात सगळे माचयेर रावन प्रचार करतात काँग्रेसी आसलो तितलीय गार्बेज गेली म्हणून गार्बेज वचून ड्रेन जाली आतां उरल्या शुद्ध आहा तेचो मनीस उरल्यात आनी बाबासाहेब तुमचो कोण हो बाबासाहेब कोण तेका दिलो ते संस्कार तुमी आतां संस्कार पद्दत काँग्रेसी हाडलो गोंयकाराक निमणी संदी फॉरेस्ट तूं आपल्या भुरग्यांच्या बरेपण चिंतता हे भुरग्यांचेर नदर मार तुज्या आनी विचार कर ही शेतां वाडाचेर नदर मार हे दोंगरांचेर नदर मार ही आमचे इरिगेशनाक कॅनल जाल्यात म्हजे आनी तुजे पयशे हे उदकांत घातल्यात आनी शेतां पाड जातात आनी बिल्डींग लॉबी हाडपाची हे विजन आनी हे पळयतात हे बंद करपाचे तुमचे आनी तुमची काम हे तुमची काम आनी हे गोंय राखपाचें आमचो जबाबदारी आनी हे करता जाल्यार आमी सिस्टमाक पडप चड म्हत्वाचें संदी गोंयकारां तुजे कडेन आहा भुरग्यांनी जायते त्याग केल्यात आनी पार्टीक आनी तुमी जो पळय मोग दाखयता हो मोग सिस्टमाक पडप चड गरजेचें आनी भुरग्यांचो फुडार आनी हे गोंयकारपण हे जॉब हे कमदाल्यो गोंयकारां हे फावटी तूं हाडटलो तूं जबाबदारी घेतलो आनी हे गोंयकाराक तुमचो आवाज पार्लमेंटाक हो गोंयकार पावयतलो फकत ते वोट मारून हे फुटबॉल सिम्बॉलाचेर आनी हांव अपेक्षा करता नॉर्थाक अशें सावथाक मे 7 तारखेर तुमचो ऑलिंपिक शिक्को फकत ते फुटबॉलाक मारून दोनूय नॉर्थ गोवा मनोज बाबा हा सावथाक नांदोरला दोनूय उमेदवार तुमचो आवाज पावोवपाक हे पार्लमेंटाक धाडटले म्हूण हांव वास बाळगिता आनी सगळ्यांक तुमकां दोन हाजीर आसले सगळ्याक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी पयलोच फावटी जुनाचे 4 तारखेर मोठ्या उमेदीन आनी मोठ्या प्रमाणात आमकां हे सेलिब्रेशन करून
आमकां संधी मेळटली गोरे गोंयकाराक आनी मोठे उमेदीर आमकां करतले म्हूण हांव आदींच फुडें आस बाळगिना आनी सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसतल्यान आनी एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आता डॉक्टरचा व्हिडिओ we are their friendly. We just want to save our land, save our culture, save our. We want to remind this one industry from time and again, this will rape by these politicians, these greedy politicians, these fake nationals. They want to jump government with their fingers, but they don't know the power of revolution. We are revolution. We are revolution. म्हाका एक उगडास येता की 2022 रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी फॉर्म जावपाक आमकां खूब त्रास काडपाक पडले. तुमी आतां व्हिडिओनी बी आयकलां आसतलें कोणाक तरी कोणें कंप्लेन घालपाक लायली आनी ती पार्टी रजिस्टर्ड जावपाक डिले करपाक लायली. हें आतां सगळें ओपन जाता. तेन्ना आमकां सिंबॉल नासतना गांवांनी भोंवून लोकांच्या घरांनी वेळ काडून लोकांक आमकां एक्सप्लेन करपाक पडलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हळ्यार कोण. आमची पार्टी रजिस्टर्ड जाली, आमकां सिंबॉल मेळ्ळो, तेजे उपरांत आमी परतून लोकांच्या घरा कडेन गेले. आनीक तुमी जाणात आमकां 10% वोट शेअर मेळ्ळी. आतां ती 10% वोट शेअर मेळटा आसतना आमच्या फाटल्यान कितलेशे विचू लागले. विचू म्हणजे हे आतां बॉब मारना तसलेच लागले तेन्ना लागले न्हू. तरी कोणी आमी 10% वोट शेअर काडली आनी जर ते विचू आमच्या फाटीक लागना जाल्यार म्हाका दिसता आमचे 10-12 सीट तरी येवपाचे. आतां तेच विचू आमकां परतून लागल्या. पूण एक बरी गजाल आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांच्या घरा कडेन वयताले तेन्ना लोक कितें म्हणटालो पयशे आरजी येता म्हणल्यार फाटल्या इलेक्शनाक जेन्ना आमी कॅम्पेन करून लोकांच्या दारांनी पावले तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी लोकांच्या घरांनी पावयली. देखूनच तेंच्या काळांत जे गोंयांत कितें जालां, गोंय कशें आसा, गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या, दोमत घालून काबार जाल्या, गोंयकारांक गोंयाक सुवात ना, गोंयांत गोंयकार परकी जाला, हे सगळे लोकांक आमी ग्रूप केल्या. त्या ग्रुपांतल्या लोकांच्या मोबायलाचेर पावताले आनी सगळो लोक सोशल मिडिया यूज करता. आनी आतां ह्या इलेक्शनाक आमी परतूनय जेन्ना आमी डिसेंबराच्या 19 तारखेक कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले तेन्ना आमकां बरो सहयोग मेळ्ळो आनी आमचे 2 मनीस चड करून आमचे कॅन्डिडेट लोकांच्या दारांनी पावलो. लोकांच्या भितर एक एक्साइटमेंट जे ल्हान भुरगे ते पासून फुटबॉल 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 जाला न्हू. तुमी भोंवताली न्हू सगळे.
सो ही क्रेज आसा आनी आज आमचे जायतो चिकोल मारप चालू आसा. म्हणटा कितें दिल्लीचें इलेक्शन आनी आमचे गोंयच्यान बाबा कित्याक वचपाक जाय आमचे रिजनल पार्टी. खरें सांगतलो जाल्यार मनोजान सगळें क्लियर केलां. पयलीं आसतना रिजनल पार्टी आमी जेन्ना लोकांच्या घराघरांनी भोंवतात, लोकांचे प्रश्न आमकां समजतात, लोकांचे प्रश्न आमी लागींच्यान आयकून घेतात आनी ह्या रिजनल पक्षूच लोकांच्यो ज्यो अडचणी आसा, लोकांचे जे प्रॉब्लेम आहा तेजो आवाज काडटलो. थोडे अशे प्रॉब्लेम आसा जे ह्या स्टेट लेवलाचेर जावपाक जाय ते पासून आयज जायना आनी नॅशनल लेवलाचे जे इश्यू आसा ते नॅशनल लेवलाचेर आवाज काडटले मनीस सुशेगाद न्हिदो ना. जेंका आमी धाडले ते न्हिदो रावले. आयज आमी जागृत जाल्या. हांव इतलेंच मानता की इतले दीस आमी नेट मारलो, आमकां सदांच एक 2 दीस नेट मारपाक चान्स आसा. आमी आमच्या भुताचेर कॉन्सन्ट्रेट जावपाक जाय. आमच्या भुताचेर आमी गोंयकारांक हाडपाक जाय, जे घरांत रावल्यात तेंकां आमी ओडून हाडपाक जाय, जेणे करून आमची जी वोटींग पर्सेंटेज आसा ती आमी वाडोवपाक जाय. आमी आमचे 2य सीट निवडून हाडपाक जाय. हो चिकोल मारप चालू आसा, जे विंचू आमकां फाटीक लागल्या ते विंचवाक आमी कुशीक काडपाक जाय. आमी परवा करप ना. आमचे कितलेशे भाव, आमचे भयणी हे आवाज करता म्हणजे उडी येना, अंडरकरंट सोडना. वचत तांकां खबर आहा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे 2य उमेदवार जिखता आनी गोंयच्या ह्या आमी आमकां बांदून दवरलें आसा. ह्या दोगांतल्यान आमकां जर गोंयकारांक सुटका मेळटली जाल्यार आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे 2य उमेदवार खासदार हे पार्लमेंटान पावपाची गरज आसा. आतां तुमच्या मुखार येता आमच्या विधानसभेतलो आवाज विरेश बोरकर. सगळ्या देवाक नमन करून आमचो गांवचो देव श्री सातेरी देवी, आमचो बिंदू महादेव, मारुती राय, तशेंच श्री महालक्ष्मी देवी, लोटनेश्वर, सेंट जॉन, लावरा पुलीस, सारकोस देव आनी गांवचे जितले राखणदार आसा आनी जे गोंयचे राखणदार आसा, गोंय राखपाक लागून आनी गोंय ह्या फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून सगळ्यांक नमन करता. तशेंच आमच्या वांगडा सगळे उपस्थित गोंयभरांतले लोक, तशेंच आमच्या सानंद मतदारसंघाचे गोंयकार जे आयज हांगा येयल्ले आसा, सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. तूं पळयलां आसतलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष ह्या पक्षाची जी स्थापना आसा, ही स्थापना ह्या करोडा भागांतल्यान जाल्ली. जी कीट पेटलेली, जी सुरवात जाल्ली ही